भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान जणेकल्यांक देव आशिर्वादाचो दीस तुमकां फाव करूं दी. तुम्ही हाता गेल्ले सरकामाचे सर्गीय स्वभाव आशिर्वादीत करूं दी. बरी भलायकी शांती समाधान देवाच्या उतरां बळवंत जावं सो आयचो सोमाराचो दीस तो जावं दी म्हणून आमी देवाक अर्घ दिवया आनी त्या देवा लागीं मागया. आज 326 दिसाची एक अपुर्बायची भासोणी जावन आसा. पण भासोणी अशी म्हणटा की जॉन चॅप्टर 10:10 जो आपण शुभ आता अविश्वद्धा वळीता. तुम्ही ऐकला जायत्या पटी उतार म्हणटा हांव आयला तांकां जिबीत मेळो म्हण बरोवन वमताच्या मापा ते मेळो म्हण आयला. हांव आयला जेजू म्हणटा हांव आयला. हर एक दिसा म्हणटा की हर एक दिसा रोहन रोहित प्रत्येक एलेक्स प्रत्येक रॉकी हर एकला म्हणटा की हांव आयला तुका जिबीत मेळो म्हण. मात्र न्ही बरोवन वमताच्या मापान ते मेळो म्हण हांव आयला. त्यानंतर म्हज्या मगच्यान देव दिता आसतना क्वार्टर ह्या 10% देव दिता आसतना बरोवन वमताच्या मापान. त्या खातीर सिमांव पेद्रूक जेजू म्हणटा की पेद्रू तुजी 2 गूंड उदका लागीं व्हर गूंड उदका लागीं. कित्याक तेन्ना सिमांव पेद्रू आनी म्हणटा की गूंड उदका लागीं व्हर थंय तुजी जाळ सोड. पेद्रू म्हणटा सम्या सगळी रात आमी कश्टल्या आमकां कांयच मेळोना जाल्यार तुज्या उतराचेर पातयेनी आज हांव दवरता. सगळी रात आमी कश्टल्या 10 वर्सां कश्टांत आसा. 2 वर्सां भुरग्यांक काम आसना रिणा वयर रीण हाता घाल्लें काम पोंता पावना कश्टा वयर कश्ट इराय बेसराय तुमच्या जिवितान आसा. पेद्रूच्या जिवितान आसले. पेद्रू म्हणून सगळी रात आमी कश्टल्या एकच एक मासली एकच एक नुस्तें कांयच म्हणना उलटा ती जाळ ओडीचे परतून सुकयचे नितळ कसर बरोबर काडून उडयचे परतून डबल ट्रिपल काम जावन आसा. खाली मेहनत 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 कष्टच कष्ट कामच काम कांयच एक मासली कडयेन घालूंक एक नुस्तें मेळोंक ना एक मासली मेळोंक ना. सम्या जाल्यार एक तुवें सांगलें न्ही गी त्या तुज्या उतराचेर पात येता. कित्याक म्हणल्यार येदो मनुष्य म्हज्याच दोणीर बसून म्हज्याच वाड्यार म्हज्याच दोणीर बसून म्हज्याच बोटीर बसून आज तुवें कितल्या लोकांक शिकोवन दिलें हांवें आयकलां. केदां ती जाळ फोल्ड करता आसतना ती जाळ नितळ करता आसतना तुवें सांगलें हर एक उतरां म्हज्या कानार पडलात. त्या उतराचेर म्हाका आज भरोसो आसा आनी पातयेणी आसा. त्या खातीर
आज तुझ्या उतराचेर पातयेवन हांव ती जाळ गुण उदका लागीं सोडटा. पेद्रू कळीत आसतना फ्रो गुण उदका मास्ते मेळटा गी ना गी अरे एक मास्ते सुव्यू पेद्रू कळीत आसले जाल्यार पेद्रू म्हण तुज्या उतराचेर नातल्या सुवातेर मास्ते हाडोवंक शकतलो तूं जावन आसाय त्या खातीर तुज्या उतराचेर पात येता. मगाचे न्हू आज त्या दिसांनी जेजूच्या उतराचेर पूर्ण पात येवंक जाय, देवाच्या उतराचेर पूर्ण पात येवंक जाय. त्या खातीर आमी कितें म्हणजे 3.5 वर्सां जाता हांव हर एकला इतलेंच म्हणचे गे ओन्ली देवाची उतार आनी येवकरिस्त मात्र तुका आनी म्हाका सुटका आनी सडवण दिवसा. कितल्या लोकांची टेस्टिमनी गेल्ल्या गेल्ल्या सुवातेर खंय आउटरीच जाता त्या सुद्दां आयकून आसा. पयर एक भयण म्हणाली ब्रदर वलेन्सिया मेळ्ळो म्हणा लागली ब्रदर म्हज्या गर्भात शिश्ट आसले भुरगीं जायतच ना म्हणलें डॉक्टरान 8 वर्सां जालीं. ब्रदर आज हांव गुरुवार आसा देवान म्हज्या गर्भांत हे भुरग्याचे देणें घाला. म्हज्या मोगाचे न्हू मनशाक असाध्य वय देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसा. त्या खातीर पेद्रू म्हणटा की तुज्या उतराचेर पात येवन हांव म्हजी जाळ सोडटा आसा. मोगाचेर देवाचेर पात येवन जेजूच्या उतराचेर पातयेन देवन सिमांव पेद्रून जाळ सोडली. ताका 100 मास्ती मेळूना 50 मास्ती मेळूना ताची जाळ पिसता तितली मासली जेजून ताका फाव केली. म्हज्या मोगाचेर एक ताची दोन बरोवन वतली आनीक दोन बरोवन वच्चे तितली मासली त्या सोम्यान ताका फाव केली. धर सिमांव पेद्रू बरोवन ओमताच्या मापान त्या दाटी निस्तें या मासली दिला जाल्यार तुझ्या आनी म्हज्या समस्येक तो जेजू हे परिहार करून दिवचो ना गी ह्या तिकाणी गी न्हय म्हज्या मोगाचेर. त्या खातीर जुवां प्रमाणे शुभ वता अविस्वत 10 वळी 10 म्हणटा गी हांव आयला तांकां जिवीत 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 मेळो म्हण बरोवन वमताच्या मापान ते मेळो म्हण आयला. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हण बरोवन वमताच्या मापान ते मेळो म्हण हांव आयला. बरोवन वमताच्या मापान इल्लेशें न्ही. सिमांव पेद्रू म्हज्या मोगाचेर एकच 2 मास्ते दिवन धाडयत आसले ना बरोवन वमताच्या मापान इतले दिली की दोनी बुडोवंक लागली. त्या खातीर पण देवसार आयला हांगा म्हणटा पळय चोर येता फकत चोरूंक जिवीश मारूंक आनी विबाड करूंक आनी प्रत्येक तरान हांव आयला तशें करूंक न्ही. तो विबाड करूंक विंगड करूंक आनी नाश करूंक देवसार आयला. देवसारचे रडाचे कश्टाची ही देवसारची कामां जावन आसा. परतून जुवां प्रमाणे शुभ वता 14 वळी 6 म्हणटा की जेजून ताका जाप दिली हांवच वाट हांवच जिवीत हांवच सत म्हज्या मार्फत गेल्ल्या शिवाय कोणाचे सरशी बापा सरशी वचोंक जायना. हांवच वाट हांव सत हांव जिवीत जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर जेजू आमच्या जिविताय वाट जावन आसा. परतून म्हणटा पळय जॉन चॅप्टर 3:16 देवान ह्या संवसारात असो मोग केलो की आपला एकल्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समर्पण दिलो. जो कोण ताका सत मानता ताणें कोणेच नाश जायना म्हणल्या खातीर. परतून म्हणटा जॉन चॅप्टर 6:35 जेजून तांकां सांग हांवच जिवीत असो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुके वचना म्हाका सत मानता तो केदींच ताणें वचना. जॉन चॅप्टर 8:12 म्हणटा की जेजून परत्यान तांचेर उलोवन म्हणलो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड जेजू जावन आसा. जिविताचो उजवाड दिवंकच जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. म्हज्या मोगाचेर न्हू प्रत्येक तरान पयर वलेन्सिया एक ह्याच जागान बापूरबायन एक टेस्टिमनी दिल्ली. त्या जिवितान कॅन्सर आसले कशें जेजून ताका बरेपण लाभलें. हर एक 3 ते 4 पवित्र आराधना बसतलो मात्र न्ही एक बडी भिकारना घट्ट म्हाका मेळोंक आयिल्ल्या वेळा आनी ताका इतलेंच म्हणलें ह्या जागा फादर भिया नाका कित्याक जेजू कळीत आसा जेजू तुमची पिडा बरी करतलो. हर एक दीस येवकरी सांगता बळवंत जावन रावा आनी प्रत्येक ह्या जागा म्हणटालो की ब्रदर हांव जेजू थंय एक सांग रावलो येवकरीस्त वरान वरां बसूंक सुरू केलें हांवें. ताच्या किरणान म्हाका भलायकी मेळ्ळी. ताच्या किरणान म्हज्या मोगाचेर हर एक दीस त्या सुम्याचेर आमी नदर लावंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की जुवां प्रमाणे शुभ वता 28:12 जेजू परत्यान तांचेर उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड संवसाराचो उजवाड हे सगळे टेम्पररी जावन आसा. जिविताचो उजवाड जेजू एकलोच जावन आसा. त्या खातीर आमी जेजूच्या पाटलावदार जावंक जाय.
सोम्या ते एक जावन रावंक जाय, ताचेर नदल रावंक जाय, वायटांतल्यान फाट करूंक जाय, अंधकाराच्या काळोखाच्या पदवेंतल्यान आमी सुटका जोडगे जरा ओनली जेजू, ओनली जेजू, ओनली जेजू हर एक दिसा म्हणूंक जाय. कित्याक धर्मचक्रांतल्या 22 ओळी 12 म्हणटा की सगळ्या मनशां सुटकेचे, सडवणेचे, बाचवेचे एक नांव जावन आसा जेजू, जेजू, जेजू. त्या खातीर म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या हर एका करण्याक आमी पश्चाताप करूंक जाय, वायटा फाट करूंक जाय. परतून जेजू म्हणटा की जुवां प्रमाणे शिकवता 15 ओळी 5 म्हणटा की कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना. जेजू विणे आमच्यान कांयच करूंक शकना. आमच्या जिवितांत सगळें आसूनय जेजू ना जाल्यार कांयच फायदो ना. त्या खातीर आमच्या जिवितांत कांयच ना जाल्यार व्हडना, जेजू पयलें आसूंक जाय. म्हणजे जेजू जर आमच्या जिवितांत आसा, सगळें आसा. त्या खातीर सिमांव पेद्रून जेजूकच पयली दोन दिवन सोडली. सुम्या बस आनी प्रीच कर, कितेंय कर, कितें म्हाका मास्ती मेळना व्हडना, नो प्रॉब्लम्स. म्हजी जाळां कितले फोल्ड करता, नो प्रॉब्लम्स. जाल्यार जेजू कशें पेद्रून पयली आपले दोन दिली, त्याच दोनीर जेजून मल्टिप्लाय ब्लेसिंग वतयली. म्हज्या मगाचे न्हू इल्लीशी मास्ती दिवना. त्या खातीर पयली आमची दोन जेजूक दिवया. घरा आसली दोन न्ही, जिविताची दोन. आमचे जिवीत जेजूक दिवया. मल्टिप्लाय ब्लेसिंग तो आमच्या जिवितांत देवयता. तो दिताना इल्लेशें दिना. सिमांव पेद्रून सगळी दोन जेजूक दिली, बट सिमांव पेद्रू फाटी जावन दोन दोणी मास्ती दिली जेजू. म्हज्या मगाचे आज सोमाराच्या दिसा सगळो हप्तो आमी चलोंक आसाचे जाल्यार आमची जिवीत आमी जेजूक दिवया. मल्टिप्लाय ब्लेसिंग, आशिर्वादार आशिर्वाद, सस्ती जिवीत, सदांच संतोष समाधान तो जेजू आमकां प्राप्त करता. कित्याक आमी संवसारांत जियेत आसतना जावं फुडें जायत्यो सुखत्या आसां हो कारेजमाचो काळ. थंय ते कुमसार आसा, बरो आपुरबायन कुमसार जावया. हे नितळ जिवीत जेजू सांगता जियोवया. जेजूक जाय आमचें काळीज, जेजूक नाका दुसरें कांयच. जेजूक जाय आमचें जिवीत. ते आमची जिवीत जेजूक दिवया. आमच्या काळीज जेजूक दिवया. पेद्रून दोन दिली, दोनीच्या बदला दोन दोणी मास्ती दिली. तशेंच आज तुजें काळीज, आज तुजें जिवीत जेजूक दिताय. जे कितेंय काम स्टक जालां तें सगळें काम जेजू उक्तें करतलो आनी आशिर्वादा सर्गेची बेसांवां तुज्या जिवितांत देवयतलो. एकडे म्हज्या मोगाचेर ह्या गायनान भाग घेवन सोम्या अर्घ दिता आसतना हांगाचे दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सरा ओपसिता. सदांच मोकळ ताचेर पातीर, ताचेर थंय हांव जियेता. सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सर हांव ओपसिता. सदांच मोकळ ताचेर पातीर, ताचेर थंय हांव जियेता. सर्व सांदिता, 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 सर्व सांदिता. सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. सगळोच जेजू समर्पिता. ताच्या पांयांक सर पडटा. लोकी कुशालाय सर सांडटा. काणगे सोम्या म्हाका ता. सर्व सांदिता, सर्व सांदिता, सर्व सांदिता, सर्व सांदिता, सर्व
I'm from Goa. I'd like to give my testimony. I was getting stomach pain, so I said, if I get all right, I'll give my testimony. So I started repeating the word of God, and I was healed. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Second testimony of my husband. My husband was supposed to come from Gulf, and he got fever. After that, within 15 days, he got cough. I said, if my husband cold and fever, I'll give my testimony. So I started repeating the word of God, and my husband cough and fever gone, and she reached safely to Goa. I thanks and praise you, Jesus. Glory to you. Hallelujah, hallelujah. I also thank entire Divine Mercy team. May God bless them abundantly. हांव लुसिया गोंयांतल्यान उलयतां. म्हाका 4 म्हयने ब्लिडिंगाचो प्रॉब्लम आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें हांव रिपीट करीत आसलीं. दोतोरान सांगलें म्हाका तुका ऑपरेशन करचें पडटलें म्हणून, आनी हांवें परत पेटिशन घातलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका तीच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें. हांव तें रिपीट करीत आसलेलीं. मेयाचे 9 तारखे 2023 म्हजें ऑपरेशन बरे भाशेन जालें आनी आतां बरी आसा. ब्रदर प्रकाशाक आनी तेजे टिमीक देव बरें करूं म्हूण मागता. आनी हांवें टेस्टिमनी दिवपाक लेट केलो म्हणून गुन्या बोगस म्हूण मागता. 5 पासून आमी उसारया आनी हांगा शितून टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्पोराक भियेतल्यांनो, ताचे काकुळतीचेर भरवसो दवरा. तुमी पडना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाकात. हॅलो ब्रदर, हांव कुयसान उलयतां. हांव मुगे टेस्टमेंट दिता ब्रदर. मुगे भयणी गो ब्रदर UK आहलो आनी तो 2 म्हयने ब्रदर कामां वचना आहलो. मागीर हांव तेजे पासत सद्दां मागतालें आराधना भाग घेतालें ब्रदर. आनीक तो आतां कामां वयता. आनी मुजे दुसरी टेस्टमेंट ब्रदर, मुजे भयणीक ऑपरेशन आहलें युटेरसाचें. तेज्या पासत हांव सद्दां मागतालें. तेजें ऑपरेशन बरे भाशेन जालें. आनीक मुजी तिसरी टेस्टमेनी, म्हजो माडामीचो चेडो नातू ब्रदर 1 म्हयन्याचो बरो नाहलो आनीक तो 4 दीस हॉस्पिटलान आहलो. आनी हांव रिट्रीटेक भाग घेयलो आनीक आराधनाच्या वक्तार फादरान मागलें भुरग्यां पासत. त्या वक्तार हांवें ह्या भुरग्यां पासत आमच्या मागलें. आनी रोखडेंच ब्रदर सांगलें चेड्या 2 वर आनी सुमार दोतोरान गोर व्हर म्हणून. आनी तो आतां बरो आसा. आनीक मुजे चेस्टांत जायती दूख आहली ब्रदर. आनीक तुवें मालवण रिट्रीटेक सांगलें कोणाक दूख आहा म्हणून लायफ पळयतात तांकां. आनीक म्हजी दूख 2 वरां भितर ब्रदर रोखडीच बरी जाली. देखून हांव म्हज्या काळजांतल्यान आर्गां दितां जेजूक. आनीक तुका आनी टिमीक सगल्यांक देव बरो करूं म्हणटा. आनीक आमकां हे लायफ टीव्हीचेर घालून युट्यूबाचेर घालून आयकोंक मेळटा म्हणून हांव चड जेजूक आर्गां दितां. आनी तुका देव बरो करूं म्हणटा ब्रदर आमच्या पासत मागोंक. आनीक हांव म्हज्या कामाचेरूच रावोन हांव आराधनाक भाग घेतां ब्रदर. आनीक देव बरो करूं ब्रदर. आर्गां जेजूस, आर्गां जेजूस, आर्गां. हांव खंयच्यान उलयतां. भयणीगे चेड्या लागून हांवें पेटिशन घायलोलें. तेगे बरे भाशेन तो बरे भाशेन वटेचेर पावलो आनी कामाकूय लागलो. आनी दुसरी सास दिता बागे दोळ्या ऑपरेशन लागून हांवें पेटिशन घालें. तेगे बरे भाशेन ऑपरेशन जालें, तो बरो आहा. आनी तिसरी सास कोन्याद्यागे दोळ्या
दोळ्या दाखोवन आसलोलें ताका दुसऱ्या डॉक्टराक दाखयलें देवान दुसरो डॉक्टर फाव केलो आनी त्या डॉक्टरान दोळ्या डॉक्टरांनी तो बरो आहा चडान चड देव आर्गां तुका तेजो महिमा तुका तेजो वखाणी तुका तेजो सांगताना आर्गां दिता लेट केलेल्या पासत आर्गां दिवं भोगसोनी मागता देवा कडेन जेजू सायमान कडेन ब्रदर प्रकाश आनी ते टिमी चडान चड देव बरें करूं आमच्या पासत मागल्या पासत थँक्यू जिसस थँक्यू मादर मेरी एक घडी म्हज्या मोगाचेर आमचे हात मुक्त दवरया प्रत्येक तरान आज सिद्धाकट्टेचो 11 दीस जावन आसा आज माग्या प्रत्येक सांजे 4:30 तावन 8:30 वरां पर्यंत विशेष कन्वेन्शन जायते लोक त्या सुवातेर आसलो आमी माग्या आयचे कन्वेन्शन खातीर तशेंच फाल्यां मंगळार बुधवार ब्रेस्तार प्रत्येक होन्नावर मठात केरे म्हणल्यार सुवात ह्यूज कन्वेन्शन सगळी त्या सुवातेर येता आसतना माग्या जण एकले सुमे थंय बळवंत जडचे माग्या तर शुक्रारा शनिवारा आयतारा प्रत्येक तरां म्हज्या मोगाचेर बेळगांव नंदगाड म्हणल्यार सुवातेर आनी सेंट अँथनी चॅपल त्या सुवातेर आमचे रितीर जावन आसा माग्या म्हज्या मोगाचेर ह्या लायनी आसा जण एकल्या भावबण्या खातीर पिडे आसता खातीर कश्टतरां खातीर दुकान आसता खातीर इराण आसता खातीर आज कितल्या बरे दावेची एग्जाम जावन आसा जावं फॉर विंगड भुरग्यांची एग्जाम जावन आसा सम्या आसले परत मागता तुज्या दैवी सक्तेन तूं तांकां बर जाणवायेन तूं तांकां बर निवार वायट तावन अनकराच्या काळोखाच्या पदवेतार सम्या आसले परत मागता जण एकल्या भावबण्याचेर आशिर्वादीत कर आमी मागता सम्या तुजी सकल जण एकल्याची देवय सम्या हातागल्ली काम पोता कोणाचें ऑपरेशन आसा तूं तांकां राखून वर सांबाळव सम्या तुज्या अमोलीक रक्त नितळ कर कोणी रिणांत आसात कश्टान आसात अनवराक सांपडला जण एकल्याची तुजी पदवी देवे म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर आज सिद्धाकट्टे प्रत्येक आमचे लास्ट कन्वेन्शन जावन आसा त्या सुवातेर आसते जण एकले येया आनी सम्याच्या वर्त्या मोगान अनुभव करा होन्नावर प्रत्येक मंगळार बुधवार ब्रेस्तार मठात केले होन्नावर ओपन आउटरीच जावन आसा हर एक वर्सा त्या सुवातेर आमी आउटरीच करया फाटी कारवार प्रत्येक तरांची कुमटा होन्नावर त्या सुवातेर सगळी येया 3 दीस आमी सुमे सांगता बळवंत जावन रावया आनी ताची दैवी सगत आमी अनुभव करया आमेन प्रेज द लॉर्ड पयल्यान पयलें हांव देवाक आर्गां दितां ताणेन केल्ल्या उपकारा पासत म्हजी सून जायते फावटी ड्रायव्हिंग लायसन काडूंक येताली पूण फेल जाताली हांवें जेजू कडेन मागलें आतां तें पास जालें देवाक जावं आर्गां महिमा वाखाणी तशेंच हांव डिवायन मर्सी सेंटर ग्रुपाक आर्गां दितां दिनवासतां त्याची स्तुती करतां आनी ताका आर्गां दितां हांव जिना हांव म्हजी 3 टेस्टमनी दिवंक आशिता पयलें जावन म्हज्या धुवेची ताच्या वंटाक एक पोड जाल्ली ती पोड डॉक्टरान काडका म्हूण सांगलें ते वेळा हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें ते डॉक्टरान आतां ती ऑपरेशन करून काड ताचो रिपोर्ट पुरा नॉर्मल आयल्या खातीर हांव देवाक आर्गां दितां दुसरें जावन म्हज्या आमायक सर्प सूज जाल्लें ती मस्त कश्टून आसली ते वेळा हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें आतां ते सर्प सूज कमी जावन ती बरी भलायकेन आसल्या खातीर हांव देवाक आर्गां दितां आनी तिसरें म्हजी डिलिव्हरी बरे तरान जावचे पासत हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें आनी म्हजी डिलिव्हरी बरी जावन म्हाका चेडूं भुरगें जालां देवाक जावं आर्गां होकळाप थँक्यू जिजस हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांव फिलोमेन देवान केल्ल्या बरेपणाक देवाक साक्षी दिवंक आसता म्हज्या प्रायवेट जाग्यार खरोच सुरू जाल्ली आनी ती खरोच कशी सुरू जाल्ली म्हणून म्हाका कांय कळीत ना खरोच इतली चड जाल्ली की म्हज्यान ती सोसूंक जायनासली हांव दीस आनी रात रडोन जेजू लागीं मागताली सक्रामेंताच्या आराधनाच्या वेळार जेजू लागीं एकत्र मागतालें जेजू तुवें कोडकराचे खोड नितळ केले तशें तुका मन आसल्यार म्हजीय खरोच गूण कर म्हूण हर एक वेळा हांव रडोन मागताली आनी मरिया माय लागीं मागताली अशें मागोन आसतना केदाळा म्हजी खरोच गूण जाली म्हणून म्हाका कळीत जावं ना इतलें व्हडलें देवान म्हजें थंय बरेपण केल्ल्या खातीर देवाचो मोग म्हजें थंय देवान दाखयल्ल्या पासून म्हजी काकूड केल्ल्या पासून म्हज्या काळजांत जावन हांव देवाक अर्गां दितां आनी दिन वाचतां अर्गां तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक देवाची दराळ आशिर्वाद आनी सर्वांक बरी भलायकी मागता आमेन हालेलुया Praise the Lord. My name is Rocky Fernandez.
I had sent a prayer request for gift of child on June 8, 2023 to Brother Prakash Divine Mercy Team, and I received 3 word of God to repeat. I just wanted to give a testimony that my wife conceived after 6.5 years of marriage and at the age of 40 years, that also naturally and without any complications, and have completed 5 months of pregnancy now. This is a miracle and biggest blessing from Lord Jesus. Thanking to entire divine team for all your prayers. God bless all of them. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.